तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या हर एक दिनी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या आराधन तुका सौम्या Erganto ka somia Jesus, Erganto ka somia Erganto ka somia Jesus, Aradanto ka somia Jesus, Stuti tu ka somia Jesus, Jai tu ka somia Jesus, Jai tu ka somia Jesus.
कीर्तन 66 देवाक जय जयकार कर सगळे पृथ्वीये ताच्या नावाचे महिमेक कीर्तना गया ताची स्तुती करून ताका महिमा दिया देवाक सांगा कितली विचित्र तुझी कृत्या तुझ्या वड पदवेक लागून तुझे दुस्मान तुझे मुखार सरपडतात सगळी पृथ्वी तुझे आराधन करता तुका कीर्तना गायता तुझ्या मना कीर्तन गायता येया आणि देवाची कृत्या पळया मनुष्या पासत अद्भुत ताची कार्या आपले पदवेन तो सदांकाळ राजवट चलयता राष्ट्रानो आमच्या देवाची स्तुती करा ताची वाकणी व्हडल्यान गाजोवन दी ताणे आमचो जीव सांबाळला आमचे पाय आदलोक ताणे दिले नात Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. कीर्तनगाराची हिंस बगना ह्या घडये आमचे करून घेवया आमचो जेजू आमचो सोमी ह्या घडये ह्या उड्या रुपी ताचे हसरपण आमकां दिवन आसा आमी आमकांच ह्या घडये ताच्या पांय तळी समर्पण करता आसतना तेच आमच्या सोम्या जेजूक आराधन कर आमी म्हणया आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या उंड्या रुपी आमचे संगतासच्या जेजू आराधन तुका सोम्या पिडा शिडा गुण केल्ल्या जेजू आराधन तुका सोम्या आमची दुख वैल्या जेजू आराधन तुका सोम्या कुर्सा मुखांतर आमची सोडवण केलेल्या जेजू आराधन तुका सोम्या आमकां जिवीत फावो केल्ल्या जेजू आराधन तुका सोम्या आमच्या जिविताक आधार दिल्ल्या जेजू आराधन तुका सोम्या आमची कष्ट दुख हळू केल्ल्या जेजू आराधन तुका सोम्या आमच्या जिविताची वाट सत आणि जिविता आराधन तुका सोम्या आमच्या जिविताच्या बऱ्या गवळ्या आराधन तुका सोम्या आमच्या जिविताच्या मेस्त्री आराधन तुका सोम्या आमच्या बवटताच्या बुन्यादी फातरा आराधन तुका सोम्या आमच्या ख्रिस्ती जिविताच्या समदिरा आराधन तुका सोम्या तस आमच्या जेजूक आमच्या सोम्याक ह्या घडये आमचो मान आमी भेटयत आसतना ह्या गायना मुखांतर तस सोम्याची स्तुती आमी करया सर्व आमी बसया कोंकणी भक्ती गीता पान संख्या 368 सौम्या देवा दया सागोरा काकुल तुझी ओढ आपार के सौम्या देवा दया सागोरा काकुल तुझी ओढ आपार के सौम्या देवा दया सागोरा काकुल तुझी ओढपा हे सौम्या देवा दया सागोरा काकुल तुझी ओढपा गास्ता तुझी कीर्त सर्गा संसारा गास्ता तुझी कीर्त सर्गा संसारा नाव तुझे हर एक स्वरा नाव तुझे हर एक स्वरा वर्णू कशी हाव सोमिया वर्णू कशी हाव सोमिया गायता मोगादन्या गायता मोगादन्या हे सोम्या देवा दया सागोरा काकुल तुझी ओढपा हे सौम्या देवा दया सागोरा काकुल तुझी ओढपा जीने वाटे सोम्या दी तू आधार जीने वाटे सोम्या दी तू आधार जाऊ सोना हाव निराधार जाऊ सोना हाव निराधार मोग तू
सोड अपा मोग तुझो ओड अपा दयाळ तूं कुर्ते साको दयाळ तूं कुर्ते साको ये सौम्या देवा दया सागोरा काकुळ तुझी ओढ पार ये सौम्या देवा दया सागोरा काकुळ तुझी ओढ पार तस आमच्या समयाचेर आमचे दिश्ट आमी कणसयत आसतना मातेवा सोवांजेल अध्याय 21 जेसून जेरुसलेमान जैतेवंत प्रवेश गेल्ले घडीत आमी नियाळ करता जेसू आनी ताचे शिश्य जेरुसलेमाक लागीं पावून ओलिवेत दोंगरार आसलेल्या बेतफागेत जाग्याक येवन पावले आनी ह्या वेळार जेजू आपल्या दोगा शिश्यांक आपण म्हणालो तुमचे समरसच्या त्या हळ्ळेक वसा आनी थंय पावतच बांदून गेल्लें एक गाडाव आनी ताचे सांगत आसलें शिंगरू तुमकां मेळटलें ताका सोडया आनी म्हजे सरशी हाडा आनी कोणी तुमकां कांय म्हणत जाल्यार आमच्या मेस्त्रीक ताची गरज आसा म्हूण ताका सांगा तक्षण तो तुमकां व्हरूंक सोडटलो अशें सांगून जेजू आपल्या शिश्यांक फुडें धाडलें हें घडलें सिद्ध जावचें प्रवाद्या मार्फत सांगलेलें तें तुमी सियोन नगराक पळय तुजेशी येता तुजो राय बळो आनी एक गाडवाचेर बसलेलो शिंगराचेर गाडवा चापिलाचेर सवारी करतलो आनी शिश्यांनी वचून जेजून फर्मायिल्ल्या प्रमाणे केलें गाडवाक आनी ताच्या शिंगराक ते हाडून आयले आपले दगले तांणी ताचेर सोडून घाले उपरांत जेजू ताचे वयर सोडून बसलो लोकां जम्या तोड्यांनी दगले वाटेर हांतोळले हेरांनी रुखा झाडांचे ताळे बेंडून वाटेर शिंपलायले आनी फुडल्यान आनी फाटल्यान वेता लोक व्हडल्यान तांणी बोब मारली होजान्ना दाविदाच्या पुताक सदैव सोम्याचे नांवी येता तो होजान्ना अत्युन्नत देवाक मोगाच्या इश्टानो जेजून जेरुसलेमाचो जैतेवंत प्रवेश जाल्लेले घडीत मातेवाच्या वांजेलांतलें आमी आयकलें जेजू पास्काच्या परबेक थंय वचून पावता ह्या दिसा तावन जेजूच्या जिविताचो निमाणो हप्तो आरंभ जाता आमकां कळीत आसा आनी जेजू त्या जाग्याक एक विशेश रितीन लोकांच्या स्वागताक तो थंयसर पावता आनी लोक ताका विशेष रितीन स्वागत दिता मोगाच्या इश्टानो येवकरिस्तांतल्या जेजूचेर आमी दिश्ट आमी घालया आनी ह्या घडये तसो जेजू आमच्याय जिवितांत येवंक आशेता आमच्याय जिवितांत तो स्वागत घेवंक आशेता त्या लोकांनी जेजूक वर्त्या रितीन स्वागत केलो गाडवाच्या शिंगराचेर तो बसलो आनी थंयसर ताच्या मुखल्यान आनी फाटल्यान वेतलो हर एका लोकान व्हडल्यान सयत बोब मारली होजान्ना दाविदाच्या पुताक ह्या घडये जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत तोच रितीचो स्वागत घेवंक आशेता हांव आनी तूं जेजूक स्वागत करूंक आमी तयार आसा गे ह्या घडये खंयच्या जाग्यार वा आमच्या जिविताच्या खंयच्या घडीतांनी जेजूक हांवें स्वागत करूंक आसा ही घडीभर आमी नियाळ करया पवित्र पुस्तकांत आपणाच्या जिवितांत जेजूक स्वागत केल्ले दाखले आमकां जायते मेळटात जावंक पुरो तो मातेव वांजेलिस्त त्या सुंका काट्यार बसून आसलेलो जेजूक ताणें ताच्या जिवितांत स्वागत केल्ल्याचो परिणाम जावन जेजूक तो साक्ष दिता आपोस्ताल जाता वांजेलिस्त जाता त्या दोनीर मास्कली पागोन आसलेलो तो पेद्रू आनी निमाणे आज्या पिरितीन थंयसर जेजून सांगलेल्या उतराक तो जाळ उडयत आसतना थंयसर व्हड व्हड मास्कली त्या जाळांत सांपडटा सगळे रात ताणें कसलेल्यार कांयच मेळ्ळें ना पूण दीस उजवाडटा आसतना जेजून सांगलेल्या एका उतराक पातयेवन ताणें उडयलेल्या त्या जाळाक व्हड व्हड मास्कली ताका थंयसर मेळ्ळी आनी ह्या वेळार थंयसर आसलेल्या जेजू मुखार सर पडोवन ताणें म्हणलें उतरां जावन आसात म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या हांव एक पातकी मनीस जेजूक ताणें उतरांनी पयसर म्हणलें मात न्ही बगार जिवितांत एक स्वागत ताणें दिलो आनी असो परिणाम जावन पेद्रू म्हणजे कडाप तो जालो
जेजून ताचे वयर धर्म सभा बांदली पवित्र सभेचो वर्तो आपोस्तल आनी पवित्र सभेचो पयलो पाप सैप तो जालो आनी अशे मरिफात जेजूक स्वागत दिल्ल्याचो वर्तो दाखलो वर्तो प्रतिफळ ताका फावो जालो जावंक पुरो तो जाकेव त्या रुमडीच्या रुकामळांत आसलेलो जेजूक ताच्या जिवितांत ताच्या घरांत स्वागत दिल्ल्याचो परिणाम जावन जाकेवाचें सगळें जिवीत बदलावण्याचें जालें पवित्र जालें ह्या घडये एवकारिस्तांतलो जेजू म्हजेर आनी तुजेर दिश्ट घालता म्हज्या आनी तुज्या मुखामळाचेर तो पळयता हांव तुज्या जिवितांत येवंक आशेतां हांव तुज्या घरांत येवंक आशेतां हांव तुज्या कुटुंबा जिवितांत येवंक आशेतां हांव तुज्या संबंधांत येवंक आशेतां हांव तुज्या वावरा जाग्यार येवंक आशेतां हांव तूं खंय जंय वेताय त्या हर एका जाग्याक तुजे सांगाता येवंक आशेतां जेजूक हांव आनी तूं स्वागत करूंक तयार आसांगी ह्या घडीभर जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी कंसयत आसतना आमचें जिवीत ताचे मुखार उक्तें करचें प्रयत्न आमी करया आनी ह्या घडये जेजू म्हाका आनी तुका परत तेंचो सवाल विचारता हांव तुज्या जिवितांत येवंक आशेतां तूं स्वागत दिताय गी आनी ह्या स्वागता वेळार कितें हांवें गावचें खंयच्या उतरांनी आमी जेजूक स्वागत करचें 3 उतरां जेजूक स्वागत केलेलीं 3 उतरां ह्या घडये आमी गावया होजाना होजाना दाविदाच्या पुताक उबी रावया 5 40 आनी 1 ताळयो भेटून आमी म्हणचें होसाना होसाना दाविदाच्या पुताक गावया होसाना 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 दाविदाच्या पुताक गावया होसाना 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 सौम्या नावी येता ताका होसाना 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 सौम्या नावी येता ताका होसाना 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 दाविदाच्या पुताक गावया होसाना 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 सौम्या नावी येता ताका होसाना हे प्रेमाचे प्रचेन मोगन स्वागत केलो राया सुदेवांच्या ताळयो घेवन वस्त्रां हातून येवकार मागलो राया सर्गा संसाच्या हे प्रेमाचे प्रचेन मोगन स्वागत केलो राया सुदेवांच्या ताळयो घेवन वस्त्रां हातून येवकार मागलो राया सर्गा संसाराच्या होसाना होसाना दाविदाच्या पुताक गावया होसाना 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 सौम्या नावी येता ताका होसाना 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 दाविदाच्या पुताक गावया होसाना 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 सौम्या नावी येता ताका होसाना इस्रेल परचेतो तो राय दावीद कुळयेचो राजा तो कीर्तीचो महिमा स्तुती ताका पावो रायतो आमच्या सरकालसाचो इस्रेल परचेचो तो रायतो दावीद कुळयेचो राजा तो कीर्तीचो महिमा स्तुती ताका पावो रायतो आमच्या सरकालसाचो होसाना होसाना दाविदाच्या पुताक गावया होसाना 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 सौम्या नावी येता ताका होसाना होसाना
होसाना दाविदाच्या पुतळ्याला होसाना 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 सोम्या नावी येता ताचा होसाना हालेलुया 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 येसुमी आमच्या जिवितांत, येसुमी आमच्या घरांत, येसुमी आमच्या कष्टांत, येसुमी आमच्या दुखांत, सोमी आमच्या जिवितांत तुका स्वागत करता. होसाना दाविदाच्या पुता, होसाना दाविदाच्या पुता. आमच्या जिवितांत ये, आमच्या घरांत ये, आमच्या कष्टांत ये, आमच्या सोलवणेंत ये, आमच्या दुखांत ये, आमच्या जिविताच्या पैणांत ये, आमच्या जिविताच्या हर एका संबंधात ये, आमच्या जिविताच्या हर एका घडयेत आमचे संगतातून रावूंक ये सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्व आम्ही बसया. परत त्या सोम्याचेर आमचे दीस आमी कंसोवया. आणि तोच अध्याय मुखार वेता आसतना मातेवाचो वाचेल अध्याय 21:12 आणि 13 मुखार वेता आसतना आमकां कळटा जेजू त्या देवळाक पावलेंस ताणें केल्लें पयिल्लें काम जावन आसा. त्या देवळांत विविध रितीचे व्यापार वहिवाट करनासलेल्यांक ताणें भायर धांवडायलें. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो देवळा भितर गेलो आनी थंय व्यापार करनासलेल्या सोमेस्तांक ताणें भायर धांवडायलें आनी तांकां तो म्हणलो म्हजें घर मागण्याचें घर म्हूण आपयतलें. मोगाच्या इश्टानो, जेजू त्या देवळाक आयिल्ल्या गुर्त जावन तें देवळ शुद्ध जालें. व्यापार वहिवाट थंयसर पारवे विकून आसले, पयशांचे अदल बदल करून व्यापार करनासलेले व्यक्ती ते. आनी थंयसर हो व्यापार बरान चलून आसलो. आनी थंयसर चलून आसलेलो व्यापार जेजू पळयता आनी जेजू तांकां सकटांक तो भायर धांवडायता. आनी जेजूची उतरां स्पश्ट आसात. म्हजें घर तें मागण्याचें घर. किर्तन 69:12 उतरां सांगता तुज्या देवळाचे उर्बेन हांव लासतां. मोगाच्या इश्टानो, जेजू आयिल्ल्याचो परिणाम जावन तें देवळ शुद्ध जाल्लें बरी. आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जेजूक स्वागत केल्ल्याचो परिणाम जावन तीच नितळाय म्हज्या आनी तुज्या जिविताची जावंक आसा. प्राजिताचो काळ आनी थोड्याच दिसांनी आमी आखेर करता. आनी ह्या फाटल्या दिसांनी आमी केल्लें प्राजीत, आमी केल्लो जिंजवार, आमी केल्ल्यो दयाळ्याच्यो करण्यो, आमी केल्ली कुर्सावाट, आमी केल्लें आराधन, आमी केल्ल्यो रेतिऱ्यो, आमी केल्लें खंयचेंय इतर भक्तीपणाचें कार्य आसूंक पुरो. हें सगळें म्हजें जिवीत नितळ करच्याक आदाराचें जावंक जाय. जेजू कितें आशेता? जेजू आमच्या जिविताचें नितळ काळीज आशेता. जेजू आमच्या जिवितांत आत्म्याची नितळाय आशेता. आज आमी जेजूक स्वागत केल्लो गुर्त जावन आमच्या जिविताच्या नितळायचेर एक घडीभर दिश्ट आमी घालचे प्रयत्न आमी करया. जेजू देवळाक गेलो, व्यापार वहिवाट करतल्या हर एकल्यान ताणें धांवडायलें. म्हजें घर मागण्याचें घर ताणें म्हळें. आज हांव आनी तुवें म्हज्या जिवितांत स्वागत केल्ल्याचो गुर्त जावन म्हज्या जिविताची, म्हज्या अंतस्करणाची नितळाय हांवें करूंक आसा. आनी नितळ हांवें जाय तर देवाची काकूळट, देवाचें बोगसाणें हांवें जोडूंक जाय. एक घडीभर सोम्याचेर आमी दिश्ट आमी कंसयत आसतना त्या देवळांत आसलेल्या बरी म्हज्या जिवितांत खंयच्या रितीचें उणेपण अस्कतकाय दिसून येता. ते देवळ त्या लोकांनी व्यापार वहिवाट करून बस्ट केल्ले बरी म्हजें जिवीत खंयच्या रितीच्या करण्यांनी बस्ट जालां. ह्या घडये आमच्या जिविताची नवसरणी करचे आमी प्रयत्न करया. जावंक पुरो हांवें उलोवची ती उतरां, जावंक पुरो हांवें चिंतची चिंतना, म्हज्या जिवितांत आसचें तें हळ्ळेक नालिसपण ह्या घडये सोम्या मुखार आमी हाडया. सोम्याची काकूळट अपरिमीत. सोम्याची काकूळट वर्ती जावन आसा. आमकां हर एकल्याक देवाच्या
मोगाची देवाच्या काकुळतीचे मुखामळ दाखोवच्याक जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो. आनी देखून मात लुकास अध्याय 15 वळो 7 आमकां सांगता, पाश्चातापाची गरज नातल्यान वायनव नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलताऱ्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. मोगाच्या इश्टानो, तो संतोष म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हांवें बगी जय तर देवाची काकुळट, देवाचें बगसाणें आमी मागची गरज आसा. स्वामी आमचे संगत आसा ह्या उंड्या रुपी आमकां हर एकल्यांक तो पळयता. आमचें जिवीत तो जाणा, आमचें अंतस्करण तो जाणा, आमचे हर एकल्यांचे अस्खतकाय तो जाणा. ह्या घडये त्या स्वाम्याक मुखार बसून आसलेले आमी एक घडीभर आमच्या जिविताची नवसरणी करता आसतना आमच्या जिविताचे पश्चाताप पावचे आमी प्रयत्न करया. स्वामी, आमी सुकोन पडल्या, आमी फटीमान सुकोन पडल्या, आमी राग करून सुकोन पडल्या, मोसोर दाखोवन सुकोन पडल्या, वायट स्कांदलाच्या जिविता मुखांतर आमी सुकोन पडल्या, पेल्याक पातकाक वडच्या मुखांतर आमी सुकोन पडल्या, बावाडताचे उणेपण दाखोवन शेळेपण दाखोवन आमी सुकोन पडल्या, तुज्या उतराक कान दांपून आमी सुकोन पडल्या, अंतस्करणाच्या ताळ्याक आमी गण्य करिनासतना सुकोन पडल्या, तुज्या उतरा मरिफात आमकां शिकयता आसतना ते आयकनासतना आमी सुकोन पडल्या, विविध सूख चिंतना आटोवन सूख उलोवन तुज्या उपादेसा विरोध वचून आमी सुकोन पडल्या. मंगळा जेसू, ह्या घडये आम्हा समेस्तांक तुजी काकुळट दाखय, आम्हा समेस्तांचे जिवीत तूं नितळ कर. आमी आसा केल्ले हर एक भक्तीपण, आमी आसा केल्ले मागणे, उपास, बावर्त भक्तीक करण्यो, आमची कुर्सावाट, मीस, आराधन हे सगळें सोम्या म्हज्या हर एकल्याचें जिवीत, हांगासर आराधनांत भाग घेवच्या हर एकल्याचें जिवीत पवित्र करच्याक, नितळ करच्याक आदार दी म्हूण सोम्या ह्या घडये आमी मागता. आनी तुजी काकुळट सोम्या आमचेर वत म्हूण ह्या घडये परतून आमी मागता. पान संख्या 144 144. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. तुमसे दूर गए हे प्रभु जी, क्षमा करो हमें, झूठी कसम खाई प्रभु, क्षमा करो हमें. तुमसे दूर गए हे प्रभु जी, क्षमा करो हमें, झूठी कसम खाई प्रभु, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. दिल में धन का घर किया है, क्षमा करो हमें, हे हमारा प्रेम पिता, क्षमा करो हमें. दिल में धन का घर किया है, क्षमा करो हमें, हे हमारा प्रेम पिता, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. क्षमा करो हमें प्रभु जी, क्षमा करो हमें, मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. मैंने पाप किया प्रभु जी, क्षमा करो हमें. सर्व आमी उबी रावया.
पवित्र आत्म्याची मजत ह्या घडी आमच्या मध्ये आम्ही मागून घेवया. देवाचे उतार आमी नियाळ करूंक आयती जाल्या वसता ह्या घडये तसो पवित्र आत्मो आमचे मदीं येवं दी. आमची काळसां उगडून दी. कशें त्या पेंतेकोस्त वेळार त्या उज्याच्या जिवेर मुखांतर आपोस्तलांचेर देवलेलो तो पवित्र आत्मो तांकां विविध भासांनी उलोवच्याक स्वर्ता प्रगट करच्याक आदार आसो जालो. ह्या घडये तत्स पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आमी येवकार करया. देवाचें उतर आमी स्विकार करी जैतर देवाच्या उतराक आमी कान दी जैतर आमचे जिवीत देवाच्या उतरांत प्रेरीत जाय जैतर पवित्र आत्म्याची मजत असो आदार आमकां हर एकल्याक गरज आसा. ह्या घडये तेंच देवाचें उतार नियाळ करूंक वता आसतना हें देवाचें उतार नियाळ दिवचें आमच्या भावाचेर आनी आयकोवच्या आमच्या समेस्तांचेर तसो पवित्र आत्मा येवं दी. नेमरी फात आमकां हर एकल्यांक देव ताच्या सक्तीन बरोवन दी म्हणून ह्या घडये त्याच पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आमी येवकार करया. देवाने मुझे तो रामों के उस बार तो फांकों के मुझे तो जीवगे पवित्र देवाने मुझे तो रामोगे स्वार्थ सो फांकोगे मुझे तो जीवगे अस्तात कायम उड़ताना आधार तो लाभो माज्ञार ध्यानार आस्थाना शिकाय पवित्र देवाने मुझे तो रामोगे स्वार्थ सो फांकोगे मुझे तो जीवगे पवित्र देवाने मुझे तो रामोगे स्वार्थ सो फांकोगे मुझे तो जीवगे. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 20वो अध्याय 14वें वाक्य आणि 17व्या तावन 20वें वाक्य. वेळ लागीं पावतस तो जेवणाक बसलो आनी ताजे सवें धर्मदुती बसले. उपरांत ताणें काल्स घेवन अर्घां दिलीं आनी म्हळें, ही घेया आनी तुमचे मदें वांटून पियेया. हांव तुमकां सांगतां, देवाचें राज येता पर्यंत दाका रोस हांव आनीक पिवचो ना. उपरांत ताणें उंडो घेतलो आनी अर्घां दिवन मोडलो आनी तांकां दिवन म्हळें, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ओपून दिवची. हें म्हज्या उगडासा करा. तशेंच जेवण जातस काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो करार तें रगत तुमचे पासत व्हरोवचें आसा. देवाचें उतार हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. इदुळसो आमी आराधना वेळार भोव अर्थभरीत विचार आमी ध्यान केले. पदरापान सांगलें, आमी जेजूक स्वागत करूंक जाय.
जेजू आमकां स्वागत करता. तशेंच सांगलें जेजू देवाळ नितळ केलें आनी आमकांच आमी नितळ जावंक जाय. ही विचार मोगाचे न्हू आज आमी वाचल्या ह्या वाचपांत आनीकी चड गुंडायक म्हाका तुका ह्या चिंतपाक उलो दिता. आयच्या वाचपांत सोमी जेजू सांगता बसुल्ले त्या धर्मदुता सवें जेवण तो जेवून आसलो आनी तांकां उंडो आनी वायन दिलें मात्र न्ही, ताणें एक सोब आनी एक मुखार सांगलो आनी म्हळें हें म्हज्या उगडासा करा. कित्या खातीर हें उगडासा करे जाय? हांवें तुवें त्या वेळार हांव तूं जेजू सांगता जेवणार नातल्यार हांवें तुवें जेजूक स्वागत करूंक जाय. जेजूक आमच्या जिवितांत आमी केदाळा स्वागत करूंक शकता ओंगी आनी ताका ताज्या सांगता जेवणाक आमी सांगता बसता ओंगी. थंयसर वर्तें अजाप या वर्तें बरेंपण आमकां घडटलें. दुसरें मोगाचें न्हू हांवें तुवें नितळ जावच्या विशयांत हांगासर उल्लेख केला. पयत पुस्तकांत 2 संगती अती गरजेच्यो, 2 संगती अती गरजेच्यो नियमां ती आसात. पयले नियम जावन आसा एजेकिएल प्रवादाच्या 18व्या अध्यायांत 4थें वाक्य अशें म्हणटा जो पाता करता तो मरतलो. हें जावन आसा पयत पुस्तकाचें एक व्हडलें एक नियम. जो पाता करता तो मरतलो. दुसरें नियम जावन आसा हेब्रेव घरांक बरयल्या पत्रांत 9व्या अध्यायान 22वें वाक्य. नियमशास्त्राकाल चड उणें सक्कडी रक्तानच नितळ जाता आनी रगत वरयल्ल्या शिवाय पातकाचें बोगसाणें ना. म्हळ्यार पाताक केल्यार मनशान मरोंक जाय, पूण हें पाताक दोन वचोचें जाल्यार रगत जाय. आनी ह्या खातीर रगत मुस्तू म्हत्वाचें जावन आसा. न्ही ताच्या तांबडें तें सुबीत कल्लार आसा देखून बगार ताका एक अर्थ आसा. आनी ते आमी पळयता लेवी शास्त्रांत 17व्या अध्यायान 11वें वाक्य म्हणटा कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा तुमच्या जिवां खातीर प्राजिताची रीत वेदीचेर चलोवच्या खातीर हांवेंच हें रगत तुमकां दिलां. कित्याक रक्तांत जीव आसा देखून तें पाप परिहार करता. कित्या खातीर रगत म्हत्व म्हळ्यार रक्तांत जीव आसा आनी हें रगत आमचें पाप परिहार करूंक शकता. आनी रगत म्हणटा आसतना उडास दवरूंक जाय तें सगळें एकच जाल्याक न्ही. जावंक पुरो सुकण्यांचें, जावंक पुरो मनजातीचें, जावंक पुरो मनशाचें, जावंक पुरो आख्रेक जेजूचें रगत. रगत महत्व केवल जेजूच्या रक्ताक मात्र न्ही, हर एका रक्ताक महत्व आसा. आनी त्या देखून आमी म्हणटा रगत जावन आसा आत्मीक शेतांत करन्सी आसलें बरें, या दुडू आसलें बरें. कशें रुपयाक एक मोल आसा, युरोक अनेक मोल आसा, वा डॉलराक एक मोल आसा, वा पौंड्साक एक अनेक मोल आसा, येन्नाक एक मोल आसा. हर एकाकी ताजेंच म्हणलें मोल आसा. तशेंच आत्मीक शेतांत रक्ताक ताजेंच म्हणलें मोल आसा. त्या देखून आमी लेवी शास्त्रांत पळयता गिरबोज्यो थोड्या सांगतें गिरबोजेचें रगत वळयचें तर थोड्यांक शेळयांचें रगत भेटयचें जाल्यार थोड्यांक पाड्यांचें रगत भेटयचें जाल्यार आनी थोड्या उंचल्या पोरण्यासोल्यान पळयता उंचलें बली म्हळ्यार मनशा बली ह्या भुरग्यांचे बली दिवन त्या देवाक मानवोवंक पळोवचें जायतले उल्लेख आसात. आनी हाचे सगळ्याचे वर्थ रगत देवाचें रगत जेजू थंय वळनासलें कित्याक तो देवाचो पूत आनी थें रगत आणकी चड वर्त्या म्हत्वाचें जाल्ल्यान थें रगत आमकां सगळ्यांक नितळ करूंक शकता, सुटका दिवंक शकता. तर ह्या जेजूक आसची ती पदवी
ती सर्व जें कितें आमी साद्या भाशेन उलयता आमकां विविध अधिकारी ह्या संवसारार दिसून आसात. दोळ्यांक दिसनातली राज्यत्व आनी प्रभुत्वांची सकत आसा. त्या सर सक्तींचे की वर्ती सकत वर्ती पदवी जेजूची जावन आसा. आनी त्या देखून हांवें तुवें जेजूचो म्हत्व जाणा जावचें तर एफेसियकारांक बरयल्ल्या पत्रांत पयले अध्याय 21 वाक्य अशें म्हणटा, सोमेस्त प्राधान्य आनी अधिकाऱ्यां पदव्या आनी प्रभुत्वा वयर क्रिस्त आपलें रास चलयता. ह्या संवसाराचें वा फुडल्या संवसाराचें खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी वर्ती जावन आसा. देखून असल्या पदवे बरेत सर सक्ते वयर सर्व व्यक्ती वयर सर्व सन्निवेशा वयर अत्यंत पदवे बरयत आसचो जेजू ताका हांवें तुवें मोगाचें न्हू स्वागत करूंक जाय आमच्या जिवितांत. कित्याक हांव आनी तूं एकानी एका तरान आमी जखम जाल्या म्हणटा या डॅमेज जाल्या म्हणटा या खंयचे शब्द खंयचे आमी उपयोग करीत आमी विविध रितीनी हर एकले मनीस आमी डॅमेज जाल्या. खंय डॅमेज जाल्या आमच्या कुडीच्या भलायकेंत आमकां नासतना थंयसर आमी जखम जाल्या जावंक पुरो. ह्या आर्थीक संकश्टांत बरोवन आमी जखम जाल्या जावंक पुरो. ह्या आमच्या मानसीक रितीर ह्या आमच्या आत्मीक रितीर अवमर्य निंदा सोसून विविध रितीनी मनीस मोगाचें न्हू ताका जखम जाला या डॅमेज जाल्या ताच्या जिवितांत. 3 जे संगती आसात आनी ती जावन आसा मनशाची कूड प्राण आनी आत्मो. खंय पुरा डॅमेजीस आसात कुडींत प्राणांत आनी आत्म्यांत थंयसर डॅमेजीस आमकां पळोवंक मेळटा. सांग पावलो थेसलोनिकांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत 5 अध्याय 23 वाक्य अशें म्हणटा, सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुमी सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोशी सांबाळले आसो. म्हळ्यार दोश नातेल्लें परिपूर्णाचें आमची कूड परिपूर्ण असो आमचो आत्मो परिपूर्ण असो आमचो प्राण आसूंक जाय म्हणलें उल्लेख हांगासर आमी पळोवन आसा. आतां हें कूड आमची कुडीन कितें आसा सबारांक आमकां पिडा शिडा आसो न्हू ती संपूर्णाक ना. आमचो सोल ह्या कितें आत्मो म्हणटा आमी आमची चिंतना आनी बोगणां द्वारे मस्तो घायेली आमी. आमचें सारकें चिंताप वळतेस ना टेन्शन आसा मानसीक वत्तड आसा आमकां दुसऱ्यान इन्सल्ट केल्ले आमकां बोगणां आसात आमकां हिरार जावन आसा रातीची न्हीद जाल्यार पडना आनीक आमची पातकां आसात आमकां विविध रितीर आमचें सोल या आमचें आत्मो डॅमेज जावन आसा मोगाचें न्हू. आमचो प्राण या आमी स्पिरीट म्हणटा ते जिवाचो स्वास देवान मनशाक दिल्लो तो ताका मनीस ह्या मातयेन करन आपलो जिवाचो स्वास फुंकून थंयसर प्राण आसा केल्लो तो प्राण भोव मोलादीक आनी देवा मुखार ठाणें दिल्लो तो ताजो स्वास आमचे थंय आसचो मस्त मोलादीक मोगाचें न्हू. आमी पळयता 3 संगती आमच्या लौकीक तरान सांगचें जाल्यार 3 संगती आसात. एक वस्त आसता ताका आमी म्हणटा कंटेंट म्हणटा आनी एक आसता कंटेनर. ती वस्त आसचें तें बॉक्स जावंक पुरो या थाराक जावंक पुरो या आयदान जावंक पुरो या पेट जावंक पुरो ताका आमी म्हणटा. पूण मागीर तें कंटेनर कितें आसा या कितें तो बॉक्स आसा या पेट आसा ताका परत्यान एक ताका रॅपर घालता कवर घालता या आमी होदिके म्हणटा कन्नडांत. आतां एक भांगार या खंयचे मोलाचें तुमी काण घेया भांगाराच्या अंगडीक वचून थंय कालें करता भांगार ती वस्त भितर घालतात ताजे वयर एक बॉक्स आसता. या बॉक्सा वयर परत्यान ती कितें करतात
एक रॅपर या काय पेपर ताका कवर करतात, एक पेपर कवर करतात. चिंत्या ते पेपर डॅमेज जालें, पेपर ते डॅमेज जालें, तरी पूण ते भांगार डॅमेज जायना. या पेपर डॅमेज जालें मात्र न्ही, ताजें कंटेनर या तो बॉक्सूय डॅमेज जालो, भांगार डॅमेज जावना. पेपर डॅमेज जालें, कवर डॅमेज जालें, त्या कंटेनर तो बॉक्स डॅमेज जाल्यार भितरचें भांगार तशेंच आसता. तेच प्रमाणे आमकां विविध रितीर दोश्चें तें पिडा जावंक पुरो, आमचें तें आसचें विविध तराचें उणेपण, आमचें तें आसचें विविध तराचें डॅमेजस, आमचें तें आसचीं बोगणां या कितें चिंतपां तीं पुरा दुखल्यांत या घास जाल्या घायेल्यांत तें पुरा भायल्यान सगळें जाल्या शिवाय हांव आनी तूं देवा मुखार मोलादीक व्यक्ती जावन आसा मोगाच्यान. आमचें कितें इन्नर मोस्ट आसा, कितें आमचें भितर आसा तें डॅमेज जावना. आमचीं बोगणां आमची डॅमेज जाल्यार जावंक पुरो, आमचीं चिन्नां डॅमेज जाल्यार जावंक पुरो, आमची कूड डॅमेज जाल्यार जावंक पुरो, पूण जें कितें आमकां सर्वेस्परान दिलो तो प्राण, मोलादीक व्यक्तित्व आमचें कितें देवान आमकां दिलां तें आमकां पाड जावना. मुस्त जाणांक डायवर्स जावन तांचें जिवीत कंगाल जालां जावंक पुरो, मुस्त जाणांक रिणा वयर रीण भरून तांचें जिवीत कंगाल जालां जावंक पुरो, मुस्त जाणांक पिडा वयर पिडा येवन उठूंक बसूंक तांकां नासतना कंगाल जाल्यार जावंक पुरो. हांकां सर्वांक आज सर्वेस्पर दिव म्हणटा, म्हज्या पुता म्हज्या धुवे, तुज्या जिवितांत जायतें डॅमेज जालां जावंक पुरो, पूण तुका हांव स्वागत करता म्हज्या जेवणाक. कित्याक हांव तुका स्वागत करता आसतना तुका हर एकी हांव फाटीं दिवंक शकता. तुजें म्हणलें कितें आसा, म्हज्या दोळ्यांत तूं मोलादीक व्यक्ती जावन आसाय, तुका हांव हर एकी दिवंक शकता. हांव एक तुमकां मोगाचें बरें एक उदाहरण दिता पळयत पुस्तकांत. मुस्तुपटी आमी तें वाचूनी ताजे विशीं घमान दिनातलें तें उदाहरण. जायते पुटी आमी वाचलां जावंक पुरो, थोड्यांनी वाचूंकूच ना जावंक पुरो, पूण एक म्हत्वाचें एक घटन आमच्या पोरण्या सोल्ल्यांत सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 9व्या अध्यायांत एक बरें एक उदाहरण आसा. थंयसर दावीद आनी मेरीबेबल, दावीद व्हडलो राय, पॉवरफूल राय आनी ताका खालें दिवंक साध्य आसा, आनी मेरीबेबल एक थोंटो व्यक्ती. हांचे मदलें हांव तुमकां तें घटन तुमच्या मुखार दवरता आसतना कित्याक हांवें तुवें इतलें आमच्या जिवितांत उणेपण आसल्यार, डॅमेजस आसल्यार जेजूक हांवें तुवें आशेजय, कित्याक जेजून जेवणाक आपयता आसतना हांवें तुवें त्या जेवणान भागीदार जाय जे म्हणले विशीं आमकां कळटलें. 9व्या अध्यायांत पयलें वाक्य सांगता, दाविदान विचारलें, सावलाच्या घराण्याचो कोण पुणी जिवंत आसा? जोनाताना पासत हांव ताका दाया दाखोवंक खुशी व्हरतां. सावलाच्या घरचो जीबा नांवाचो एक सेवक आसलो. ताणें ताका दाविदाशें आपोवन हाडलो आनी रायान ताका विचारलें, तूं जीबा मू? ताणें जाप दिली, वय हांव तुजो सेवक जीबा. रायान विचारलें, सावलाच्या घराण्याचो कोण पुणी जिवंत आसा? हांव ताका देवाची दया दाखोवंक खुशी व्हरतां. कोणाची दया दाखोवंक खुशी व्हरता? कोणाची दया दाखोवंक खुशी व्हरता? देवाची दया दाखोवंक तो खुशी व्हरता. कोणा खातीर तो खुशी व्हरता? हांगासर पळया, मुखार सांगता, जीबान रायाक जाप दिली, जोनातानाचो एक पूत जिवंत आसा, तो पाय आनी थोंटो. हांगा पळया, वो जीबा म्हणलो साकोरो, तो नांव सांगना कोणाचें, कोण तो मनीस, कोण जिवंत आसा म्हळ्यार नांव सांगना. तो कितें म्हणटा, तो म्हणटा जोनातानाचो एक पूत जिवंत आसा, तो पांयान थोंटो. आज आमकां थोडे फावटी मुस्तपणे म्हणटा, ते कोण? ते पळय काळें तेकलें आसा, तो एकलो काळोत आसा पळय, तो पळय मोठ्ठो एकलो आसा, नाल्यार तो एकलो दोंटी आसा पळय, तो पळय तसो आसा, तो पळय थोंटो, तो बरो मोठो,
तो बरोबर व्हडले हें आसा हर एकल्यांनी एक एका टायपार मोगाचे न्हू आपोवन आसात. आमचें नांव काण आसा पळय ना जावंक पुरो आमकां इन्सल्ट करन या आमकां एक आमचें तें कितें उणेंपण आसा म्हूण पळोवन तसल्या नांवान लोक म्हाका तुका आपोवंक पुरो. हांगासर तशेंच घडटा. त्या मेरी बाबल म्हणलें नांव सांगना तो एकलो आसा तो पांय आनी थोंटो म्हणटा. रायान ताका म्हळें तो खंय आसा. जीवन जाप दिली तो लोदेरांत आमियेलाच्या पुता माकेराच्या घरा आसा. हांव आतां हांगासर तुमी उडास दवरूंक जाय. हो मनीस थोंटो जालो कसो जालो गे म्हणलें सवाल. सडाव जावन आमी पळयता कोणाक आपोवणें आसा तांकां ल्हानशे प्रायरत लागाड काडूंक पळयतात. जावंक पुरो मैजेक आपोवणें आसच्या टायमार सगळ्या त्या प्रायाच्या भुरग्यांक इजिप्त रायान उलो दिल्लो सगळ्या बाळांक संवार करीचे म्हणून. या जेजूक ल्हान भुरगो आसतना थवळच्या रायान आदेश दिल्लो सगळ्या त्या प्रायाच्या बाळांक संवार करा आनी सुकोवन काडून म्हणलें बरें आयिल्लें. आतां हांगासर आसो ओ मेरी बाबल हाका कितें जालें. पळयत पुस्तक म्हणटा दुसऱ्या सामुएल पुस्तकान 4 अध्याय 7वें वाक्य म्हणटा साऊलाच्या पुता जोनातानाक थोंट्या पांयाचो एक पूत आसलो. कसो थोंडो जालो पळया. साऊल आनी जोनाताना विशीं जेज्रेला तावन खबर आयली तेन्ना ताका 5 वर्सां प्राय ताजे आय ताका उखलून घेवन पडली. पूण ते दरवड्यान पळोवन धांवतना तो पडलो आनी थोंडो जालो. ताचें नांव मेरी बाबल. पळय हांगासर ही स्त्री ताका खेर काण्याचें आशिल्ली. आमच्या आवय बापायन आमचें खेर काण्याचें आशिल्लें. आमकां बाळटेक बसूंक दवरल्या. आमी ल्हान जल्मल्ल्या वेळार बाळटेक बसूंक म्हणून दवरल्या व्यक्तीन आमकां नाणयतना या आमकां कालें काम करतना आमी पडून मार जालां जावंक पुरो. आमी ल्हान आसतना टिचर आमी इस्कालाक येता आसतना टिचरीन आमकां रक्षण जें आसलें टिचरीन नाका जाल्लें उलोवन मानसीक घाई जावन आमी एक डॅमेज जाल्यां जावंक पुरो. आमकां कोणें रक्षण करीचें आसलें त्याच व्यक्तीनी समस्या जावन आमच्या जिवनांत मुस्तू घायेल्या जावंक पुरो. आज कोणाच्या विविध तुमच्या जिवनाक तुमी पळया कितलेशे फावटी आमची चूक ना. आमची चूक नासतना आमी घायेल्या. आमची चूक नासतना आमी आमच्या जिवितांत डॅमेजीस जाल्या या न्यूनता उब जाल्या. हांगासरी या मेरी बाबलाचें कांय चूक ना. मेरी बाबल बाब ल्हान भुरगो ताका खाणोची ती स्त्री दरवड्यान पळोवन धांवता आनी तो पडटा आनी तो थोंडो जाता. आनी असल्या मेरी बाबलाक मोगाचें न्हू कितें तो दावीद राय कितें सांगता पळया. तांणी देखून दावीद रायान दुतांक धाडून ताका लोदेबारांच्या आमियेलाच्या पुता माकेराच्या घरांतलो आपोवंक धाडलो. साऊलाच्या पुता जोनातानाचो पूत मेरी बाबल दावीदाशी आयलो आनी ताणें दावीदाक स्वाश्टांग नमस्कार केलो. दावीदान ताका म्हळें मेरेबाल आनी ताणें जाप दिली तुजो सेवक. दावीदान ताका म्हळें भियेनाका. तुज्या बापाय जोनाताना पासत हांव तुका दया दाखयतलो. कोणा पासत दया दाखयता. कोणा पासत दया दाखयता. मेरी बाबला पासत न्ही. मेरी बाबलाच्या बापाय पासत मेरी बाबलाक दया दाखयता. मुस्तपुटी मोगाचें न्हू वांजेल्यांत आमी पळयता जावंक पुरो. किर्तन 117 पयले हांव 3ऱ्या वाक्यान जावंक पुरो. ह्या पयल्या रायांच्या 11व्या अध्यायान 32व्या वाक्यांत दाविदा खातीर ताज्या पुता सोलोमनाक देवान आशिर्वाद करचे जावंक पुरो. जायतले उल्लेख आमी पळयता. जर तर आमी बऱ्या तरान आसा देवा कडेन बरो संबंद दवरला जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कितें करता देव एंत म्हणटा त्या भुरग्यांक आमच्या सांगता तुजे खातीर न्ही जावंक पुरो पूण तुज्या बापाय खातीर तुज्या आवय खातीर ती म्हाका मानवाल्ले व्यक्ती जावन आसले खातीर तुका हांव आशिर्वादीत करता. उडास दवरा. आज हांव जावंक पुरो तुमी जावंक पुरो आशिर्वादीत जाल्यात. आमच्या आवय बापूय ती देवाक मानवाल्ली व्यक्ती जावन आसली त्या खातीर देवाची दया आमचेर आसा. या आमी देवाक मानवाल्ली व्यक्ती जाल्यार आमचे खातीर आमच्या भुरग्यांचेर देवाची दया आसा. उडास दवरा. हांगासर तेंच घडता जोनाताना पासत हांव तुका दया दाखयतलो.
हांव तुका तुज्या आज्या सावलाची सगळी भूंय पाटीन दितलो आनी तूं सदांच म्हज्या मेजार जेवतलोय. हांगासर पळया, हो सामान्य व्यक्ती न्ही, हो सावलाचो नातो कितें जायचे आसलो, राय जायचे आसलो व्यक्ती थोंठो जावन एका मुल्यांत पडलेल्या ह्या व्यक्तीक दावीद राय आपयता, दया दाखयता आनी कितें आसा तें फाटीं दिता. आनी ते दाडा तो म्हणटा, ताणें धरणीर पडोवन म्हळें, मुजेत आसल्या मेल्ल्या सुण्याचेर तुवें नदर घालूंक हो तुजो साकोर कोण? हांव एक मेल्ल्या सुण्या बरी, तूं येदो व्हडलो राय, हांव कोण तुज्या मुखार? मुजेर तुवें नदर घाली. मोगाच्यानो, आज देवा मुखार हांव आनी तूं कितेंच न्ही. मोगाच्यानो, देवान दया दाखोवंक हांव आनी तूं कितेंच न्ही, मेल्लें सुणेय न्ही. तरी पूण देव पळयता, हो म्हजो पूत, म्हजी धूव मोलादीक व्यक्ती. आनी त्या खातीर म्हाका तुका तो जेवणाक आपयता, ताजे सांगाता जेवणाक रावच्या खातीर, ताज्या टेबलार बसच्या खातीर. दाविदान सावलाच्या सेवाक जिबाक आपयलो आनी ताका म्हळें, सावलाचें आनी ताज्या कुटुंबाचें आसलें तें सगळें हांव तुज्या धनयाच्या पुताक दितां. तुवें तुज्या पुतांनी आनी तुज्या साकरांनी ताजे बसत भूंय वसोंक जाय आनी तुज्या धनयाच्या पुताच्या कुटुंबाच्या पोशणा खातीर फसल हाडून दिवंक जाय. पूण तुज्या धनयाचो पूत मेरीबाबल सदांच म्हज्या मेजार जेवतलो. हांगासर पळया, सदांच ओ मेरीबाबल दावीद रायाच्या मेजार जेवणार बसता. आनी हाचे खातीर वावर करता कोण? हाचे खातीर वावर करता जिबा, जिबाचे पूत, जिबाचे सेवक. ओ जिबा कांय सामान्य व्यक्ती न्ही. पळय पुस्तक म्हणटा, जिबान रायाक म्हळें, म्हज्या धनया रायन फॉर्मायल्ले प्रमाणे तुजो सेवा करतलो. अशें मेरीबाबेल रायाच्या पुता मदलो एकलो दाविदाच्या मेजार जेवलो. मेरीबाबेलाक मिका नांवाचो एक ल्हान पूत आसलो. जिबाच्या घरांत रावतल्या सगळ्यांनी मेरीबाबेला बसत काम केलें. हांगासर पळयलें जाल्यार तो जिबा ताका जायतें आशिल्लें. हांगासर आमी वयर पळयलें, ताका सेवक आशिल्ले, भूत आशिल्ले, सगळे कोणा खातीर वावर करनासात? ह्या मेरीबाबेला खातीर. कित्या खातीर? दावीद रायन आदेश दिल्लो. आज म्हाका न्ही तुकाय स्वामी जेसू म्हणटा, म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, म्हज्या मेजार ये, जेवण आमी सांगाता बसून जेवया. जेवण कशें धर्मदूतांक सांगाता हांव जेवनासलो आनी थवळ हांवें म्हजी कूड आनी रगा तांकां दिल्ली. आज तुकाय म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, हांव तुका म्हज्या मेजार सदांच जेवणाक आपोवन आसा. तुजे खातीर हांव हेरांक सांगतलो, ताका बरें दया दाखय त्या व्यक्तीक. त्या व्यक्तीचेर कृपा आसूं दी आनी बरें जावं दी म्हणून तांकां हांव सांगतलो म्हणटा सर्वेस्पर देव. पळय पुस्तक म्हणटा, जिबाच्या पूण मेरीबाबेल जेरुसलेमान लावलो, कित्याक तो सदां रायाच्या मेजार जेवतलो. तो आपल्या दोनी पांयांनी थोंटो आसलो. रायाच्या मेजार जेवता आसतना थोंटें दिसना, कित्याक मेज वयर आसता, पांयाचे उणेपण कितें आसा तें सगळें थोंटो तो ताजे पांय सकयल आसात. म्हळ्यार ताजें कितें तें मेरीबाबेला तें उणेपण आसलें सगळें तें काबार जालें, सगळें तें काबार जावन गेलें. सुद्दां दावीद रायाक ताजे पांय गूण करूंक तितली सकत नातली जावंक पुरो, पूण जेजूक थोंट्यांकी तो गूण करता. कित्याक सांजोवच्या 25-9 वाक्यान आमी पळयता, 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंयचो जायतो काळ आसल्या खातीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा. पिडेस्तान ताका जाप दिली, सैबा उदक घालिल्ल्या वेळार म्हाका थळ्यान देंवयतलो, म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हांव देंवोंक वयताना आनेकलो म्हजेकय पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतोळ आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपल्या हांतोळणो घेवन चलतच रावलो. हांगासर आसलो डॅमेज जाल्लो 32 वर्सां तावन पांय नातल्या व्यक्तीक स्वामी जेजू म्हणटा, तुका बरो जावंक खुशी आसा गे म्हणून. आज म्हाका तुका तेंत म्हणटा स्वामी जेजू, म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, तुका बरो जावंक खुशी आसा. हांव तुका उठोवन आपयता, म्हज्या सांगाता येवन म्हज्या सांगाता
जेवणाक तूं बस. कित्याक म्हाका म्हज्या दृश्टेनं तूं एक मोलादीक व्यक्ती. तुजें करना, तुजें थोंडें जावंक पुरो पाय, तुजें तें आर्थीक संकश्ट आसूंक पुरो, तुजें तें जायतें ऊनपण आसूंक पुरो, तुजें तें मुस्तो डॅमेजीस आसूंक पुरो, तरी पूण तुज्या सक्तेन तें जायना, तुज्या बोळांनी जायना, तुज्या पदवेनी जायना, पूण देवाच्या सक्तेन तें जाता. जकार्या प्रवक्त्याच्या 4 अध्यायान 6वें वाक्य म्हणटा, ताणें म्हाका म्हळें जेरुबाबेला विशीं सरस्वराचें उतार हें, न्हय बोळान न्हय पदवेन बगार म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबराचो सरस्वर. त्या देखून आमचे कडना कांय करूंक जायना. त्या थोंट्या त्या मेरुबाबेलाक ताका सोलोवन येवंक ताका जावना जावंक पुरो, ताका राया मुखार रावंक जावना जावंक पुरो, पूण दाविदान कितें जालें ताका हाडूंक फॉर्मायलें गे. तो तेजें असलें सर उणपण आसल्यार तें उणपण ताका लेखाक धरनासतना ताका त्या रायाच्या रवळ्याला हाडटात. दावीद राय ताका दया दाखयता आनी ताका जेवणाक बसयता. मोगाच्यानो तेच प्रमाणें म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत सर्वेस्पर देव सांगता, आज तुका कितलीय समस्या आसूंक पुरो, कितेंय तूं खंयच्याय सन्निवेशार आसूंक पुरो, तुजे दुस्मान जाल्यार मुस्त आसूंक पुरो, तांच्या सगळ्या मुखार तुका हांव मेजार जेवणाक बसयता. किर्तन 23 किर्तन 5 वाक्य म्हणटा, म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय, म्हजें माथें तेलान मागताय, म्हजें पात्र भरून वता. मोगाचेनो सर्वेस्पर देव स्वामी जेजू म्हाका आनी तुका जेवणाक आपयता आनी सांगता, म्हज्या पुता म्हज्या धुवे म्हाका जेवणाक तुजे सांगाता बसोंक जाय. तो हांव तूं पातकी जावंक पुरो. मोगाच्यान हांव तूं पातकी जावंक पुरो. पातक्यांक सांगाताय जेवलो जेजू जावन आसा. आमी पळयता मार्काच्या शुभवार्तेंत 2 अध्यायान 15 तावन 17 वाक्य थंयसर म्हणटा, उपरांत घरा जेजू जेवून आसतना सबार सुंकाकारांनी दुसरे पातकी जेजू आनी तेज्या शिरसा सांगाता पंक्तीर बसले. आनी विचारता तुरे तो कित्या पातक्या सांगाता जेवता म्हणल्याक स्वामी जेजू म्हणटा, भलायक आसल्या वयसाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्ही. त्या देखून मोगाच्यानो हांव तूं पातकी जावन आसूंक पुरो, पूण जेजूक हांवें तुवें स्वागत करना. ताजे सांगाता जेवणाक बसूंक म्हाका तुका उलो दिता. आनीक आमी जाणाव उगडापण ग्रंथान 3 अध्याय 20 वाक्य म्हणटा, पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताज्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताजें सवें जेवतलो, तेय म्हजें सवें जेवतलो. थंयच आज वडूल पाद्र्यापाना म्हाका तुका उलो दिलो. तुमी जेजूक स्वागत करूंक तयार आसात गी. जेजू दार तुमचें बडोवन आसा, जेजूक स्वागत करूंक तयार आसात गी. आनी जर तर जेजूक स्वागत करता जाल्यार पळयत पुस्तक म्हणटा, हांव तुज्या घरा भितर सरतलो आनी ताजे सवें जेवतलो, तोय म्हजें सवें जेवतलो. म्हाका आनी तुका जेवणाक मोगाच्यानो उलो दिता. हांव आज हांव तूं विविध रितीर मोगाच्यानो डॅमेज जावन ह्या उणेपणान जावंक पुरो, आमी घायेल्या जावंक पुरो, आमी उणेपणान भरल्यान जावंक पुरो, तरी पूण जेजू म्हाका तुका आपयता. तुमचें सगळें उणेपण धांपून दवरनाकात, लिपोवन दवरनाकात. तुमचें उणेपण म्हजे लागीं हाडा आनी सांगा हें म्हजें उणेपण, आनी हांव तुमचेर दया दाखयता. तुमचेर दया दाखयता. मेरुबाबेलाचेर दाविदान दया दाखयली मात्र न्हय, स्वामी जेजू ताचे वर्ते रितीर आमचें उणेपण खाण सोडटलो आनी आमकां ताज्या मेजार जेवणाक आपयतलो. आनी जेवण मोगाच्यानो हांवें तुवें जेवंक जाय. सर्वेस्पराक अर्गां जावन, कित्याक सांजू आमच्या 6व्या अध्यायांत थंयसर 53 वाक्य तावन 58 वाक्य म्हणसर आमी पळयता, जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगता, मनशा पोताचें मांस केल्लें करीत आनी जें रगत पियेल्लें करीत तुमचें तें जीव आसना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हज्या रगत पियेता ताजें तें ससनसो जीव आसा आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवान. मोगाच्यानो हेंच स्वामी जेजू क्रिस्त आज म्हाका आनी तुका उलो दिता. ताजें मांस खावंक, ताजें रगत पिवंक, ताजे सांगाता जेवणाक बसोवंक, आनी सगळें आमचें कितें उणेपण आसा, आमचें तें कितें डॅमेज आसा, आमचें तें कितें ऊनपण आसा, आमचें तें कितें निष्प्रयोजक जाल्लें आसा, हर एक संगतीक तो परिगणन करनासतना
जेवणाक म्हाका तुका आपोवन आसा. तर ह्या इस्टराच्या वेळार मोगाच्यान आमी जेजू लागीं सांगया, जेजू म्हजे कडेन इतलें पुरा उणेंपण आसा, म्हजें उणेंपणांत हांव न्हू म्हाका भायर हाडणें तुजे सांगाता जिवंक म्हाका तूं कृपा दिसूं मिया म्हणून ताजे लागीं मागया. आमेन. Semestame ubi revient. Pan Sanko 65 जेसूच्या रक्ताचे गीत आमी गावया आनी सांगता आराधनाक तयारी सरूया. ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 65. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನನಗಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನಮಗಿಲ್ಲ. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನನಗಿಲ್ಲ. ಸದ ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನನಗಿಲ್ಲ. ಕ್ರಿಸ್ತನ ರಕ್ತವು ಏನಾಗಿರಲು, ಸೈತಾನ ಬಳಿ ಬರಲು. ಕ್ರಿಸ್ತನ ರಕ್ತವು ಏನಾಗಿರಲು, ಸೈತಾನ ಬಳಿ ಬರಲು. ನಮಗಾಗಿ ಕ್ರಿಸ್ತೇಸು ಬಲಿಯಾದರು, ಮರಣವ ಗೆದ್ದಿಹರು. ನಮಗಾಗಿ ಕ್ರಿಸ್ತೇಸು ಬಲಿಯಾದರು, ಮರಣವ ಗೆದ್ದಿಹರು. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾಮಿಂದಿರುವೆ, ನನಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನನಗಿಲ್ಲ. ಪಾಪವ ಶಾಪವ ತಾನೊತ್ತು ಬಂಧನದಿ ಬಿಡಿಸುವನು. ಪಾಪವ ಶಾಪವ ತಾನೊತ್ತು ಬಿಡಿಸುವನು. ಕಷ್ಟವ ನಷ್ಟವ ನೀಗುತ್ತಲೇ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವರು. ಕಷ್ಟವ ನಷ್ಟವ ನೀಗುತ್ತಲೇ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ಕಾಯುವರು. ಯೇಸು ರಕ್ತದಲ್ಲಿ ನಾಮಿಂದಿರುವೆ, ನಮಗ್ಯಾವುದೇ ಭಯವಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನಮಗಿಲ್ಲ, ಯಾವ ಕೇಡು ನಮಗಿಲ್ಲ. Let us surrender to the mighty Lord. Let us give our heart, our mind and our soul unto the Lord. Let us give all our intentions, all our thoughts, all our understanding unto the Lord. Let us bow before our Creator and come before Him with clean hands, withholding nothing back. Lord, we come to you, we surrender our intentions, we surrender every thought that is coming to our mind. We surrender our heart unto you. Lord, bless us, deliver us by your precious blood. We pray as we sang the hymn, cleanse us, wash us and protect us. Lord, we pray specially against all kinds of satanic attacks, satanic forces and all kinds of attacks which are unseen to the eyes of man. Lord, protect us from all kinds of attacks. Protect us from all kinds of afflictions by your precious blood. Lord, we pray a supernatural protection over us and our family. By your precious blood, we pray a supernatural deliverance from all kinds of diseases, from all kinds of sickness and from all worries. By your precious blood, Lord, we pray right now,
May your hand touch the lives of the people who are here and who are watching online. And let every kind of disease, every kind of problem, every kind of satanic bondage may be broken by your precious name and your blood. Lord, we command a divine set free in their families. Lord, we especially pray for persons who believe and stand in your name and are suffering from various sickness, diseases. May in their life they experience divine power of God. May they experience divine touch of God. Lord, we pray for all those who are watching this program and everywhere, people who are sick and who are being prayed for right now. Lord, where there is unbelief, may by your divine mercy and your blood, may they be touched, may they be delivered, and may they be healed. Every kind of physical infirmity, sickness and disease, by the precious blood of Jesus, may it be washed away right now. We command in the name of Jesus. Lord, we decree and declare from today, let every kinds of attacks on us and our families, may it be broken by the precious blood. Lord, we come to you and we surrender our lives. Let it be prospered in the name and in the blood of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು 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 ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಸಮತ ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು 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 ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿನ್ನ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು
ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿನ್ನ ನಾಮವನೆನೆದ ಸಾಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. अरे गाँव का जिसो रात का जिसो hallelujah, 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 hallelujah. अरे गाँव पाव गाँव जिसो hallelujah. The Lord is showing divine light. The Lord is telling, I will fill you. I will change you like clay in the potter's hand. I am shaping you, my daughter. Do not worry. The Lord is providing trust in God to two individuals. I see a divine set free taking place in the lives of people. They may not feel it and experience it, but there will be changes from today. Lord, we pray for the elections. Lord, may your divine will be established in this land and in this country. Lord, let your leaders be chosen by your divine hand. Lord, you chose King Saul. You chose King David. Today we pray, as you have said, pray for your leaders in this nation, in this mighty nation, that the leaders who are chosen by you may be formed and may be risen up by the mighty hand of God. Lord, we pray for our area, we pray for our state, we pray for our country. Let everywhere where there is persecution, let the atmosphere and political atmosphere change. Lord, we surrender every candidate who is going to stand. Let every candidate be blessed by your divine will. And only those candidates who are chosen by you may be elected. Lord, we also pray right now every kind of bondages in this nation may be broken. We also pray for the students who are writing the exams. Right now we pray divine wisdom and divine grace may enter their life. And in your mighty grace and your power, let them have supernatural memory, supernatural ideas. Let their course be guided by the power of God. Lord, we pray in this season, in this marriage season, let every person who is searching for the bride and groom, let them meet the one whom you have kept for them. Let a divine set free happen in their lives. Every blocked door, every closed door, let it be opened right now by the mighty fire of the Holy Spirit. May fire come upon their lives, fire come upon their families, fire come upon everything near them. Lord, we pray for the wombs of the people. Let fire enter their lives. Let inconceivable wombs conceive from today. Jesus, we surrender all the people who are here. May they experience divine fire in their life. May their spiritual ears open. May their spiritual eyes open. May their mouth speak by the fire of the Lord. May each word that they utter, let it be uttered by the fire of the Lord. Let the sensitivity towards the Holy Spirit and the presence of God may be open right now. Lord, we pray for these things that you have chosen, and all the diseases and blockages in the lives of man, let it be broken.
We decree and declare that from today a supernatural shift will take place in our life. May the mighty power and the presence of the Lord move mightily. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तुने ओ ए आमचे तो देवो ए पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तुने ओ ए आमचे Lord, we pray for every leader whom you have chosen in this mighty nation. Let them get all the spiritual support, all the financial support. Lord, we pray especially for our area. May a right candidate be chosen by your divine direction. Let a right candidate come. Lord, we pray for our lives. Let the right people may enter our lives at the right time and at the right place. May we be placed by the divine guidance of the Lord. Lord, we pray anywhere that we are going, that we may be taken and be placed according to your will. Lord, we pray that any place that we are going to enter, may we be prospered by your name. Lord, we command and pray for fire to enter our lives. We pray that the fire of God may enter each place that we are going. We pray that the presence and the fire of the Lord may enter the interview places. We pray the presence and the fire may enter the lives and the minds of the people. Right now, the fire of the Lord may come down from heaven and consume everything in us and consume everything around us. Lord, right now we pray that your presence may move mightily. Let all the gifts, fruits and the charism come alive right now in the name and the blood of Jesus. समयामुकार देवी आणि आम्ही असां ह्या पवित्र वेळार जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत जागो घेवंक आशेता. जेजू म्हज्या आनी जिवितांत ताची पावलां दवरूंक आशेता. जेजू म्हज्या आनी तुज्या काळजांत बिडार करूंक आशेता. कोरो इम्मॅन्युएल तो जावंक आशेता. ह्या घडये आमची काळजां मना सम्याक आमी समर्पण करया. आमचे जिवीत आमी समर्पण करया. आमच्या जिवितांतले सगळे उणेपण सम्याक समर्पण करया. आमच्या जिविताचे सगळे अस्कतकाय सम्याक आमी समर्पण करया. आमच्या जिवितांतली हर एक दुखां बेजाराय सम्याक आमी समर्पण करया. आमच्या जिवितांत आमी वरोवचे हर एक वजें सम्याच्या पांयतले आमी हाडया. आमी अनुभव करचे हर एक कुरीस आनी कश्ट सम्या मुखार आमी हाडया. आमच्या दोळ्यांत देवची हर एक दुखां आनी ह्या दुखां फाटल्यान आमी ससचे ते सगळे आटेविटे सम्याक आमी हाडया. आमच्या मोतींत आसा ती जायतीं चिंतनां विविध रितीची चिंतनां सम्याच्या पांयतळे आमी हाडया. सम्याक आमी समर्पी आमच्या कांदा वयले बरादीक कुरीस. सम्याक आमी समर्पी आमचें सर्वस. सम्याक आमी समर्पण करया. ह्या घडये आमकां सामी तस स्वामी म्हज्या जिवितांत बिडार करून दी. तच स्वामी म्हज्या काळजांत बिडार करून दी. तच स्वामी म्हज्या जिविताच्या हर एका गडितांनी रावून दी. तच स्वामी म्हज्या मेटा मेटांनी म्हाका आदार दिवं दी. तच स्वामी म्हज्या जिविताचो कोरो इम्मॅन्युएल जावं दी. तच स्वामी म्हज्या जिविताचें वाट सत आनी जिवीत जावं दी म्हण मौनपणी सम्या मुखार आमी मागया. आणि हांव ताचे थंय आणि म्हाका नाकाय उणे. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन हांव ताचे विणे. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका नाकाय उणे. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय. जियेन हांव ताचे विणे.
सोमयाचेर दिश्ट आमी कंसयत आसतना विशेष करून ह्या घडये सोमयाचो आदार आनी कृपा आमी मागून घेवया. प्रत्येक करून ह्या आराधना वेळी विशेष करून आमी मागया हर एक पिडेस्त भाव भयणी खातीर, विविध रितीच्या पिडेन कश्टान सलवण आसच्या हर एक आमच्या भाव भयणी खातीर. सोमया जेजू जायती पिडेस्तां तांच्या बरेपणा खातीर आमच्या लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा. हो शालोम पंगड आमी विशेष करून विविध विनवण्यो सोमया तुज्या पांयांतळी घेवन आमी आयल्या. न्ही केवळ आमचे बगार आमकां भेटच्या हर एका व्यक्तीचे, विशेष करून सोमया ह्या पंगडान आमी सांगता मेळटा आसतना प्रत्येक करून एक कुटुंब जावन सोमया आमी मागता पिडेस्त भाव भयणींचो. सोमया विविध रितीच्या पिडेन कश्ट नासच्या हर एका भाव भयणीक तुज्या आशिर्वादान आनी सक्तेन भर म्हूण आमी ह्या घडये मागता सोमया. ह्या प्राजिताच्या काळार विशेष करून तुज्या कुर्साचो मरणाचो नियाळ करच्या आमकां तेच रक्तान तूं धुवन काड. प्रत्येक करून कशें तुज्या काळजाचे त्या कडवळांतले उदक आनी रगत वावलें आनी आमारी फात कोणें देखला तांकां जिवीत फावो जालें, तेच बरी सोमया तुजेर त्या कुर्साचेर दिश्ट लावंक आनी विशेष करून ह्या पिडेशिरेंतली सुटका जोडूंक सोमया ह्या घडये आमी मागून आसा. हर एका पिडेस्ताक तुज्या भाव भयणीक सक्तेन बेसाव आनी तूं बर भलायकेचें देणें, मोतीक समाधान आनी सांगताच विशेष करून सर रितीच्या आदारान सक्तेन भर म्हण ह्या घडये प्रत्येक करून आमी मागता. सोमया जेसू ताळ्यात मोच्या कांदी दनिया जेसू मागण्या गुमान तोंदी कुरपेची सर पिडेत मोच्या सोमया सदांच वाळोवती कुरपेची सर कुडीन मोच्या सोमया सदांच वाळोवती. सोमया मुखार मौनपणी आमी आसलेली ह्या घडये कली कृपा आमकां गरज आसा, कलो आदार आमकां सोमयातावन गरज आसा, कली मजत आमकां सोमयातावन गरज आसा. मौनपणी मागून घेवया. हो भाग्यवंत हप्तो आनी ह्या दिसांनी आमकां अभ्यास करचे हर एक भक्तीपणा प्रत्येक करून सोमयाच्या जेवण आसो ताच्या कुर्सा मरणाचो नियाळ आमी करता आसतना तोच सोमी ताच्या कृपेन सक्तेन आमकां बरोवन दी. विशेष करून आमकां गरज आसची हर एक मजत हर एक कृपा देणी त्याच कुर्सार तावन आमचे ती दराळ मापान वतून दी म्हणून सोमयाचो आदार मागोवंक आमी आयती जावया. त्याच सोमयाची बेसांव घेवंक आमी गीत गावया. इत्या ओडा सक्रामेंता सस्तांगमान करूया पूर्विल्या त्या रूपा बोतला नव्यो रीती आदार्या सोलवोन वेशा अस्कत वेशा बावार्ताचे बोल दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नावार्ता. आमेन. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो वगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगीत सरको. तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जेत आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.